तें आतां पळय सगल्यांक गोंयभर लोकांक कळ्ळें आसा. आयज हो मिराबागचो वाड जो आसा हो सदांच ह्या बीजेपीच्या फाटल्यान रावल्लो आसा. सदांच तेणी बीजेपीक मॅक्झिमम वोटींग हांगसरल्यान जातालें, दुसरे जे कोण आसताले तांकां हांगा कांयच वोटींग जायना. सो आयज अशें दिसता की हे बीजेपी फक्त त्या मतां खातीरच हें राजकारण चलता तेंचें. मागीर हांकां बारीक लोकांचें कांय पडलेलें ना. हे बारीक आतां समाजाचे लोक, आमचे भंडारी समाजाचे लोक, हे सगळे गांवांत जो मॅक्झिमम लोक आसा तो भंडारी समाजाचो, जावं तेवटेन जावं आतां ते मुगोळे गांव जे आसा थंय एसटी लोक आसात. अशे वेगळे वेगळे आमचे जे बारीक जे बहुजन समाजाचे लोक आसा खंय तेंचेरच खंय इफेक्ट जाता आनी तेजेर गव्हर्मेंट जो आसा दोळे धांपून ओग्गी आसा. आयज आयज आनी एक गजाल पळयताले आमी की जेन्ना तुमी बसता सगळे प्रश्न मांडटात तुमी जेन्ना आंदोलन हें केलें किंवा आतां तुमी एक हें केलां की आझाद मैदानाचेर बसपाचें कितें एसंब्लीक वचपाचें अशें आसतनी सुद्दां सरकार जेन्ना दोळ धाकता तेन्ना हितून राजकारण आसा दिसता तुका? ऑब्वियसली हितून राजकारण आसा. आतां मेन म्हणल्यार हो प्रोजेक्ट जो बांदता ते हो खंय तरी ती म्हापा जी म्हैसाळ डॅमाचे सकयल जी अंबानीची जी फॅक्टरी येता कॅम्पा कोला म्हणून कसली सॉफ्ट ड्रिंकाची, हे तेजी खातीर व्हरपाचें म्हणून आतां कळटा. आनी जे MPL सारके आसा तशे इंडस्ट्रींक इतलो जो कॅपेसिटीचो जो हें घालता तो फक्त हो इंडस्ट्रियल पर्पज आसा, हे लोकांक न्हू. आतां जेन्ना सुद्दां ते MPL जे म्हैसाळ जे पंचवाडी शिरोड्या लोकांक म्हणटा पळय ते कमी पडलें उदक, ते 2 MLD उदक तेंची रिक्वायरमेंट. आनी आमी जेन्ना हें काडलो जो MPLाचो वॉटर कन्जम्पशन पळयलें जाल्यार तो 2 MLD जे 2023च्यान जे लोकांक वयताले 2 MLD ते 2 MLD पर डे MPL वयता. म्हणल्यार ह्या लोकांचे जे शिरोड्या आनी पंचवाडी लोकांक जे उदक मेळपाचें तें डायवर्ट खंय तरी इंडस्ट्रींक केलें आनी तांकां उदकाचो शॉर्टेज जालो. सो आयज त्या लोकांनी बीन जे म्हापा पंचवाडीचे लोक आसा पळय तेणीय बीन उठपाची गरज आसा. हे जे फॅक्टरी येवन ज्यो पळय आमच्या गांवच्यो आनी हे जे नाशाडी करपाक येयल्या हेंच्या अगेन्स्ट खंय तरी आयज आवाज करपाची गरज आसा. आतां आमी पळयता आतां तुमी इतले व्हडे घेवन ताळलेले आसा आतां 23 दीस जाता अशें आसून सुद्दां स्थानीक आमदार आसलो किंवा पंच तेंचो लोकल पंच जो आसा तोवूय न्हिदलेलो आसा, ZP जो आसा तोवूय न्हिदलेलो आसा. एकंदरीत हें सगळें जर पळयत जाल्यार हेंचोच खंय तरी हात आसा अशें दिसता तुमकां ह्या हेका? ते ऑब्वियसली आसाच न्हू, तेंचोच इनवॉल्वमेंट तेंचो सगळ्यांचो आसा. आनी बेजिकली आतां जालें कशें बीजेपीचे जे लिडर्स आसात ते तेंचेच लिडर्सांक काबार करतात. मे बी होय एक तसोच आसतलो. म्हाका दिसता हे जे आतां आमगे गणेश गांवकर आसतलो जावं निलेश काब्राल जावं ते मतदारसंघ हांकां खंय तरी हांचे पॉलिटिकल कॅरियर काबार करपाक मे बी हो शस्त्र गव्हर्मेंट यूज करता काय तेंचे अगेन होय प्रश्न आयज निर्माण जाल्लो आसा. कारण हे आयज आमी पळयता पळय पॉलिटिक्स बीजेपीचें हे आपलेच स्वताच्याच लिडरांक खंय तरी काबार करतात आनी तेजो जो इफेक्ट आसा हे बारीक लोकांचेर पडटा. हेजो त्रास बारीक लोकांक जाता तेंचे स्वताचे पॉलिटिक्साक लागून. सांगेत एकच लास्ट आतां तुमी म्हणलां की खंय तरी काबार करपाचे पॉलिटिशनाचे षडयंत्र आसपाकता. आमी आयज तुतल्यान आयज तूं ह्या जुवारीच्या न्हंयच्या म्हळ्यार आवयच्या जाग्यार आसा, कांठार आसा आनी ह्याच कांठार तेंचो कार्या मारू जो आसा देवसार आसा तो आसा आनी कार्या मारू देवसाराक हांगा गाराणें घातलें. आतां हितूंतल्यान कोण काबार जातलो? पळय कोण जो पळय आमच्या जे लोकांच्या विरोधान जावं आमचे जे देव आसा देवळां आसा ही नश्ट करून जो मुखार सरतलो तेंचेर खंय तरी देव आपली नदर दवरतलो. म्हाका दिसता की हे जे हो जो देव आसा हो जागृत देव. हांगा आमी तेजे प्रत्यक्षान जे कितें घडलां ते ह्या इन्सिडंट पयर ते प्रत्यक्षान आमी अनुभवलां लोकांनी. सो हे आमी आनी कांय सांगपा ना. हितून जो इनवॉल्वमेंट आसा आनी जो फोर्सिबली हे लोकांच्या हिता विरोधान जर मुखार व्हरपाक सोदता जाल्यार मे बी तेंचेर देव नदर दवरतलो. मे बी हांव मागतां देवान तांकां खरें बुद्धी दिवची बरी. कळ्ळें न्हू, आमकां अशें कोणाचें वायट जाल्लें आमकां नाका. आमी सदांच म्हणटात की देवान तांकां बरी बुद्धी दिवची. नमस्कार, आमी सावडे मतदारसंघाच्या जुवारीच्या न्हंयचे कांठार आसा. न्हंयचे कांठ जाल्यार पळयता तेन्ना आमी वेगळे वेगळे वनस्पतीची झाडां आसतलीं किंवा मँग्रुव्स आसतले किंवा बाकीचे सगळे पर्यावरण दृश्टिकोनांतल्यान जर पळयत जाल्यार हो नैसर्गीक हें आसा आनीक असो निसर्गान संपन्न असो हो जुवारीचो कांठ आसा. आनी ह्या जुवारी कांठाचेर आयज लोक जे बसल्या जे आमी जे ST समाज आसतले किंवा भंडारी समाज आसतले किंवा इतर समाजाचे लोक हे आयज बसले आसा. एकच तेंचें हें आसा की हो बंदार जो येता तो हद्दपार करता, तडीपार करता आनी हो बंदार हांगा नाका. आतां 2 MLD जेन्ना उदक जेन्ना शिरोडा मतदारसंघाक कमी पडटा जाल्यार 40 MLD कित्याक जाय? जो अंबानीचो जो प्रोजेक्ट येता त्या प्रोजेक्टा खातीर जाय अशें संकेतान सांगलें आसा. आनी हेजे खातीर सरकार हो प्रयत्नशील आसा की हो बंदार घालपा खातीर. आतां आमी वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान या
हे जे लोक आसा ते भारतीय जनता पक्षाचे आनी हे भारतीय जनता पक्षाकच निवडून हाडटा जे उमेदवार दिता तेका. आतां आयज जर पळयत जाल्यार भारतीय जनता पक्षाचे कार्यकर्ते जे धरणे आंदोलनां बसला बायलो ज्यो बसला त्यो भारतीय जनता पक्षाच्यो आनीक सपोर्ट करणारे बी भारतीय जनता पक्षाचे सोडून आमचो संकेत भंडारी. आतां हितूंक जर पळयत जाल्यार तेंचो स्थानीक पंच आसा, स्थानीक पंचाक 3 फावटी तेंच्यांनी निवडून हाडलो, 5-15 वर्सां ते कडेन हातीक सत्ता दिल्ली आसा. दुसरें जर पळयत जाल्यार गणेश गांवकर हो आमदार आसा. तिसरें जर पळयत जाल्यार ते म्हणटा सदां भारतीय जनता पक्ष की आमचे टेबल इंजीन सरकार. जर पळयत जाल्यार आमदार, झडपी किंवा पंच किंवा लोकसभेचे खासदार अशे सगळे गजाली आसतल्यो. आनी जो तेंचो झडपी जो निवडून येयलो आसा हे तिनी जर माध्यम जर पळयत जाल्यार टेबल इंजीन सरकार हे टोटली फेल गेल्ले आसा. ह्या इंजिनाची खंय तरी कामां करपाक जाय. आतां ही कामां करपाक पडटा काय ती स्क्रॅप करपाचें हें सरकारच खंय तरी येवजिता तेवूय खबर ना, काय कोणाक काबार करपाक सरकारच पळयता हें खबर ना. पूण अशें आसतना लोकांक त्रास करपाक जायना. आयज ज्यो बायलो मुद्दम करता जाणटी बायलो जेन्ना बसता आनी हें सगळें ओडून जेन्ना संकेता सारके किंवा आपा सारके लोक जेन्ना हें सगळें व्हरता, सागरा सारके लोक आसतले, उपेंद्रा सारके हे सगळे लोक जेन्ना हें व्हडें ताणटा तेन्ना व्हडें ताणटा आसतना सुद्दां तितलोच हें आसता, संयम आसता. आतां संयम जेन्ना वयता तेन्ना खंय तरी आवट ऑफ रेंज वयता. आतां सरकार कित्याक जाणून बुजून सरकार आयज पर्यंत हांगा पांय कित्याक दिना. स्थानीक पंच जो आसा तो सदां वारंवार सांगता की आपूण लोकां बरोबर, आपूण लोकां बरोबर. पूण प्रॅक्टिकली थंय येवन प्रेसाक कित्याक ब्रीफ करना की आपूण लोकां बरोबर आसा आनी थंय कित्याक बसना, हो एक प्रश्नचिन्ह निर्माण आसा. स्थानीक आमदार जो आसा गणेश गांवकर हो कित्याक त्या लोकांक मेळपाक येना, हे लोक तुजी न्हू काय कितें, हे सगळे सरासरी विचार जर करीत नवो जो झडपी येयल्लो आसा तो सुद्दां हांगा येना, तो सुद्दां लोकां बरोबर बसना. हें सगळें गणीत जर पळयत जाल्यार ह्या लोकांक यूज केल्या फक्त BJPन मतां पुरते हें प्रूव जाल्लें आसा. मागीर जेन्ना आपल्या घराचेर जेन्ना संकट येता तेन्ना जेन्ना मालक जेन्ना पळोवन वयता तेन्ना ते लोकांची परिस्थिती हाता भायर वयता आनी लोकांनी मागीर कायदो हातीन घेतलो हें जावपाक जायना. डॉक्टर प्रमोद सावंत हुशार म्हणटा, सगळेच हुशार म्हणटा, आमी धरया हुशार म्हण. पूण डॉक्टर प्रमोद सावंतान खऱ्या अर्थान हांगा येवन किंवा WRDचो मिनिस्टर आसा किंवा तेजी ऑथॉरिटी आसा तांकां हांगा धाडून ह्या लोकांक सांगपाक जाय आसलें की बाबा हो बंदार आमी कॅन्सल करता किंवा ह्या लोकांक सांगपा तुमी उठात, आमी हेजें कांयच हेकना, लेखी दिवपाक जाय. पूण आयज जर पळयत जाल्यार गोंय भरभटलेलें आसा आनी ह्या भरभटलेल्या गोंयांत अशे पद्दतीन जेन्ना पंच, आमदार किंवा झडपी जेन्ना मेळटा, आमी वारंवार सांगताले की सुशिक्षीत लोक ह्या राजकारणाक जाय तेन्नाच खंय तरी जालो. आमी सांगता आसा आयज लोकांक फाटल्या दिसा पटलें आसा की कित्याक म्हणटाले रिपोर्टर. आनी आयज जर पळयत ह्या मिराबागांची लोकांची जी हालत किंवा ह्या लोकांक ज्या पद्दतीन रस्त्यार बसयल्ले आसा हे AC रुमाक न्हिदता, 5 स्टार 7 स्टार हॉटेलांक जेन्ना जेवण करता तेन्ना ह्या लोकांचें कितें हेंवूय तितकेंच सरकारान पळोवपाक जाय आसलें. लोकांचो अंत पळयचो न्हू, कारण कशें आसा शेवटी खंय अंत हो आसता आनी अंत कोणाचो आसता, जे अन्याय करता आनी जे अन्याया विरुद्ध लडटा तेंचो जय आसता आनी अन्याय करता तेंचो सदांच पराभव आसा. आतां सरकाराक दिसलेलें आसा, आमकां सुद्दां आयको गेलें, सरकाराक खबर आसा की सुकती भरती हेजेर न्हंयचेर बंदार जावंक शकना. आतां जर हे लोक जर आतां ह्याच लोकांक जर आतां 23 दिसां उडयले जाल्यार तेंचें अस्तित्व खंय तरी कोणा लागता, तांकां खंय तरी तेंचो सेंटिमेंट दुखता म्हणून तांकां खंय तरी दवरलेलें आसा. आनीक एक कदाचित आनीक 10 दीस तांकां बसयतले आनी मागीर सांगतले की हो प्रोजेक्ट हांगा फिटेबल ना म्हणून. पूण हें करता आसतना प्रमोद सावंतान मोस्टली मुख्यमंत्री तूं गोंय राज्याचो तूं बाप आसा आनीक बापायन सदां आपल्या भुरग्याक बरी देख दिवपाक जाय आनी बरे संस्कार दिवपाक जाय आनी तेंचो प्रॉब्लेम जो आसा तो आपलो प्रॉब्लेम म्हणून सोडयता तेन्नाच तो खरो बापूय आसा आनी खरोच तेन्नाच तो गोंयचो खरोच मुख्यमंत्री आसा. इन गोवा खातीर उदय देकर सावड्डे.